हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी आहाय? हांव आहा बरें. हांव आयज न्हू पंपकीन घरा वयले दूद म्हणटाय तो आमी गोंयचो लोक घरा वयले दूद म्हणटाय तेजे वेदूर करून दाखयता रोस काण. ओके, आनी जायते जाणांनी मोकडे हेजेंय मागलोलें केसोलें काजरा रेड कोताय ते सोलो तो हांव मागीर दाखयता. आनी पयलीं सद्या हो न्हू रोसा दाखयता हांव तुमकां. आनी तेजे पासत न्हू एक शीर हें घेयला दुदयाचो पंपकीन दुदी घरा वयली दुदी अशें करून तो घेयला. आनी तेजे पासत न्ही तो करूंक एक नाल्ला सोय घेयल्या, आनी तितली हांवें थोडीशी हितून घायल्या. ओके, हे सोयी हांव रोस काडटोलें आनी हे जे हांव न्ही हें सगळें तेंप घालून बारीक काडटोलें. हांवें सोय घेयल्या आनी थोडो हाफ टी स्पून हळदी पीठ घेयला, 1 टेबल स्पून हांवें सुकलो कोथमीर घेयल्या, इल्लोसो हाफ इंच आल्या घेयला, 5-6 लसूण घेयले, एक जिते सांग आनी एक सुकलो सांग घेयल्या, इल्लोसो तिके कुडको घेयला, 8 मिरयां घेयले, 5 लवंग घेयले आनी चिमटी भर जिरी घेयला. हें हांव सगळें न्हू पातळेलो रोस हांव तें वांट्टोलें हें सगळें हें तेंप्रो. कित्याक रोस काळ्यान सारकें पातळेलो जाता, तेका लागून हें बारीक वांटून घेतोलें आनी मागीर हांव कोता आसतना तुमकां दाखयता कितें करून कोत्ता तें. हांव सुकलो हेजें घातोलें, सुकलो सुंगटां घालून कोतलो हो दुदी. आनी आतां न्हू तुमकां हांव हो दूद कातरून दाखयता. ओके, आतां गेलोच दुदी कातून जाला. ओके, आतां न्हू तेका हांव मीठ लायता. आनी न्हू थोडीशी साकर लायता, कित्याक तेजे न्हू आनी बरी टेस्ट येता तेका. एक पाट्टे न्हू गोड आसनाय, मागीर तेका मिठा आनी साकरेचेर न्हू बरो टेस्ट येता. पातळेलो रोसान न्हू हे मसालो काडतो आनी इल्लीशी सोय घायलो ती वांटून घेयल्या अशें करून. आनी आतां हांव दूद उकडून दवरता. दूद न्ही पातळेलो रोस घातोलें थोडेसो, आनी हो दूद आनी ते साकर उदो मिठा उदो सगळें घाता तितूंक आनी पातळ रोस घाता आनी तो हांव उकडोवन दवरता. आतां न्हू फोण मारपा पासत 2 धाकटे मिडियम सायजीचे पियाव घेयले, ते चॉपिंग करता बारीक, आनी एक टोमाट घेयला आनी एक जिते सांग घेयल्या ते फोणां घालपाक. आनी मागीर फोण भाजता आसतना हांवें सुंगटां घेयलीं सुकलोलीं, ती हांव भिजोवन घातोलें, ती तितून घालपाक फोणां घालपाक. ओके, आनी मागीर हांव त्या रोसान कोत्ता तेदो तुमकां दाखयता. आतां न्हू हांव फोण मारूं कायल दवरल्या आनी तितून हांव तेल घातां. हांवें 2 ते धाकटे पियाव कातरले ते घात तितून तेल तापोलें. आतां मुगे न्हू हे फोण भाजोन येयलां, पियाव कांदो भाजोन येयलां. तितून हांव सांगा न्ही टोमाट घातां. टोमाट घातां आतां न्हू हांव सुंगटां घातां. सुंगटां न्हू हांवें धुवन हें करून दवरलीं, धुवन घेयले सुंगटां, ड्राय सुंगटां. मातशें भाजून घेता टोमाट आनी ती ड्राय सुंगटां बरी मातशें भाजून घेता, फ्राय करून घेता. आनी मागीर हांव न्हू ते वांटलो मसालो आहा तो तें घाता. न्हू हांवें हें सुंगटां भाजून घेयलें आनी आतां रोस हांटलो पडे, मसालो हांटलो पडे तो घाता.
मसाला घायलो हांवें तो आतां हेचो ताका उबाड येवपा लागले अशें शिजोवन येवपा लागला शिजता आसतना न्ही हांव तो रोस आहा तो घातां रोस घालून हांवें पातळेलो रसान हाडलो तो हांवें मसालो आतां न्हू तें बॉयल जाला आतां हांव तितून इल्लेंशें मीठ घातां तुमगेर कितू जाय तें चोयन तुमी मीठ घालपाचें ओके तें हांवें पयलें त्या दुदया लायलो आहा तो आनी दूद घातां हांव तितून आतां न्हू हांव दूद घातां तितून तो पातळ रसाने हांवें उकोवन घेयला हो दुदी नो आनी धाट्या रोस कांडवलेलो तो घातां आनी तुमगे तिखसाण बी तुमी चोवपा पडटली ओके तुमी जाणाय आमी चड तीख खायनाय आनी साकर देखून जाय जाल्यार हांवें लायत दुदया लायलोली साकर तेका लागून हांवें साकर घायली ना जाय जाल्यार तुमच्यान साकरूय जाय जाल्यार घालपा जाता ओके आतां मुगेलो हो दुदया रोस तयार जाला हांवें बंद केलो चोय आतां मुगेलो रसा दुदी रेडी जाला तुम्ही बी मुगे रेसिपी ट्राय कराय थँक यू फ्रेंड्स बाय फ्रेंड्स